आज आम्ही वॉशेल पंचायतीन आयिल्ले आणि लोकांचो शिवोलच्या लोकांचो आणि वॉशेल पंचायतीतल्या लोकांचो डिमांड आशिल्लो की आमची झर आसा ती वाचोवची. सो आम्ही बायोडायवर्सिटी कमिटी आमच्या बरोबर बायोडायवर्सिटी कमिटीचे प्रेसिडेंट आसा विद्याधर आगरवाडेकर. तांचे कडेन जवळ जवळ 50 लोकांची 40-50 लोकांची सिग्नेचर घेवन तांचे कडेन लेटर सबमीट केल्ले आसा आणि तांकां रिक्वेस्ट केल्ली आसा की ही जी आमची शिवोले वॉशेलची झर आसा ही सगळे लोक वापरतात आणि आम्ही सगळे लोक ते इमोशनली त्या झरीक अटॅच्ड आसा. ह्या झरीक अंडर बायोडायवर्सिटी रजिस्टर करची आणि तांच्यांनी विद्याधर आगरवाडेकर श्री विद्याधर आगरवाडेकर आणि एक पॉझिटिव्ह आमकां रिस्पॉन्स दिल्लो आसा आणि आम्ही पंचायतीकूय रिक्वेस्ट करता की ती झर अंडर बायोडायवर्सिटी रजिस्टर करची. तसेच आमचे थोडे दीस पयलीं एक इश्यू जाला हांगा की आमची पळय ती पारंपारीक स्ट्रीम आसा हांगा झर आसा पळय झर आसा पळय त्या झरी कडेन एक कुशीक बांदकाम येता आनी म्हाका दिसता हे बांदकाम येता पळय तेचो खुबसो इफेक्ट जातलो हे झरीचे. खुबशे लोक हांगा भायले शिवलकार भायले लोक हांगा ते सिजनाक एप्रील मे म्हयन्यात न्हावपाक येता आनी खरेंच तेचो इफेक्ट ते उदकाचो आसा पळय तो इफेक्ट खरेंच लोक बरे जाता भितर. तशेंच जे पळय बांदकाम येता पळय ते बांदकामाच्या वयर एक आमची एक चर्च आसा आणि त्या चर्चीसून एक सायडीकसून एक नालो आसा थंयसर एक नॅचरल वॉटर आसा पळय ते त्या नाल्यांसून येताले आनी हे बांदकामा खातीर नालो आसा पळय तेंच्यांनी तो चेंज केल्लो आसा आनी तो झरीच्या सायडीक सोडलेलो आसा. सो हांव मागता हे पंचायती कडेन की तेंच्यांनी थंय पळोवचें एक्च्युअल पळोवचें कितें आसा परिस्थिती पळय ती आनी पळय झर आसा पळय ही बायोडायवर्सिटी म्हाका दिसता की ती रजिस्टर जावची की ती नॅचरल आनी ती लोकां खातीर एक रजिस्टर जावची अशें हाजो एक डिमांड आसा. थँक्यू वेरी मच.